हांव एक्चुली ट्विस्टच जाला म्हाका कितें सांगपाचें तें कळना. सो इतली नॅरो मार्जिनान 79 वोट्सान विन जावप हें खरेंच सांगपाचें म्हणजे इतले मनान म्हाका बरोन येना न्हू. म्हाका सांगपाक तुका जायना कळ्ळें तें. आनी हेजो श्रेय हांव सगळ्या म्हाज्या फ्रेंड्स वेल विशर्स तशेंच आमचे TV पंचायत सरपंच डेप्युटी सरपंच पंच मेंबर्स कार्लोस सर अमित पाटकर हेका सगळे काँग्रेसचे सगळ्यांक हांव हे करता. तशेंच आमचे सगळ्यांक विसरपाचें न्ही की किरण कांदोळकराकूय हांव खरेंच थँक्स म्हणटा की तेणी म्हाका खूब हेल्प केलो. तशेंच आमचे शिवा बाब मायकल बाब आनी हेंच्या सगळ्या मेंबरांनी खूब हेल्प केल्लो आसा. आनी ही विक्ट्री ही म्हाजी न्ही, ही आमची सगळ्यांची विक्ट्री, आमच्या ह्या युथांची विक्ट्री. निलेश शिरसाय खातीर कितें प्लॅन्स आसतले तुजे? शिरसे खातीर प्लॅन्स आसतले म्हणजे फक्त एका शिरसे पुरती आसचेना, म्हजे चारूय पंचायती बरोबर आसतले. हांवें म्हाज्या पयलीं पायट्यान तुमकां सांगलेलें की हांव युथा खातीर कितें करपाक सोदता आनी हेज्या फुडें सुद्दां हांव तेंच सांगता की मॅक्झिमम म्हाजी प्रायोरिटी आसतली हे युथा खातीर कितें करपाची. कित्याक आमचे आतां फुडलो फ्युचर हो युथूच आसा आनी ह्या युथांक आमी खंय तरी फुडें हाडपाक जाय तेच म्हजें फक्त धोरण आसतलें. आनी तरी तुमकां एक सांगपाक विसरलो तरी हेतून सगळ्यांनी खूब जाणांनी नांवां घेवपाक हांव विसरलो. तसोच आमचो उमाकांत कोंडणीकर हेणी दीस रात कशें जीन डायस खंय आसा ते जीन डायस प्लस आमच्या ब्लॉकान सगळ्यांनी हेमंत कांबळी जावन सगळ्यांनी आमकां खरोच टिकेट मेळपाक पयलीं लोकांक खूब ट्राय केल्ली आसा. आनी खरें सांगपाचें म्हणजे विसरपाचें न्ही, शिवा कांबळी जो आसा तेणी एक्चुली जर फुडें काडून ना म्हाका आनी तेणी जर सपोर्ट करूंक ना जाल्यार हांव आयज काम केले. आमी खुबशे बसून आमी उलयल्ले आसात, जी गजाली चल्ल्यो आसा. सो हांव ताका मनानसून खरें थँक्यू म्हणटा. आनी कार्लोस सरान जे म्हाका आपुलकी दाखोवन हांव जो TV कॉन्स्टिट्युन्सी वचून हॉलनाक वचून कार्लोस सरान जी म्हाका आपुलकी दाखयली हे इलेक्शन जिखपा खातीर BJP वांगडा टफ जालें तुका? टफ म्हणजे सांगपाचें म्हणजे कशें आसा, हांव एक तुका पयलीं सांगला सर्वसाधारण धाकटुलो एक कार्यकर्तो, जो काँग्रेस पार्टीचो एक सादो कार्यकर्तो एज अ पंच मेंबर. पूण हांवें जेन्ना आमचो व्हडले व्हडले लिडर्स येवन जेन्ना मिटिंगे घेतल्यो तेन्ना म्हाका कळ्ळें की बाबा हांव खंय तरी एक मातसो खंय तरी हांकां टक्कर दिता म्हणून. हांवें बऱ्या पार्टी लेवलाच्या बऱ्या व्हडल्या CM पदासून सगळ्यांक हांगा मिटींग घेवपाक मजबूर केल्ली आसली. त्या कारणा खातीर म्हाका इतलें वायट एकूच वायट दिसलें की तो आमचो जो MLA जो मिनिस्टर आसा तेणी तेच्या जिपलेक हाडूच नासलेल्या कारणान तो कितें उलोवन मेकळो जालो, म्हाज्या फॅमिलीचेर गेलो. जर म्हाज्या ताका जर कितें मेळटा जाल्यार तेणी म्हाज्या बद्दल उलोवचें आसलें, म्हाज्या फॅमिली बद्दल उलोवपाक ताका हेच आशिल्लें आनी थंय तेणी मार खाल्लो. ही 79 वोट्स ताका कमी पडली त्या उतराक लागून ताका अशें सांगता की ही जी उतरां तेजी येता न्ही ही तेजी सगळी डावनफॉलाक येयल्ली आसा. आनी ते जर तो उलोवंक नासलो न्हू आयज तो खंय तरी एक मातसो बाबा टक्कर दिवपाक आसलेलो. आतां म्हाका अशें कळोन चुकलें की कितें उलयतात पळय हे सारकें चिंतून करून उलोवपाक जाय. पूण हांवूय खूब चिंतून करून तुमचे कडेन उलयता. म्हाज्या तोंडान तुमी कितें भायर सरलें जाल्यार म्हाका फाल्यां त्रास जावं नाका. सो ताका कितें आहा ताका ह्या हेजेसून त्या हेजे उडकी मारपाची संवय जाल्ली आसा. सो तांकां ती उतरां जाय तशी उलोवनी कांयच फरक पडना. हांव आनी एक्चुली कोणाक माझे एंटायर कॅम्पेनींग हांवें एका मनशा बद्दल नेगेटीव उलोवंक नासलें न्हू, म्हज्या ओपोनंट कॅन्डिडेटा बद्दल उलोवंक नासलें. पूण ह्या BJP सरकारान जे CMान हेंच्यांनी CMान सोड जे मिनिस्टराक ताका हाडूच ना जिपलेक म्हणटा पळय तेणी म्हाज्या फॅमिलीचेर इतलो आरोप केलो की ताका जे खबर नासली ती आरोप तिणी मेकळो करून जाला. आमकां खबर आसा तेणी थंयसर कितले काम केलें. शिरसय सारकिल्ल्यान तेणी येवन कशें 5,500 सुमार स्क्वेअर मिटर जागो आपल्या चेडवाच्या नांवार आनी बायलेच्या नांवार करून घेतलो कमर्शियल. हे ताका पयलीं कळोन सांगपाक जाय लोकांक तेणी खंयच्या एंगलानसून तेणी जागो घेतलो. ताका फक्त कितें आसा ताका दुसऱ्यांक फक्त सकयल दाखोवपाचें आसा. तो कसलें काम करना आनी तेजे डावनफॉल हो स्टार्ट जालो 2027 तुमकां सगळ्यांक सांगता तो खंयसरूच लिस्टान आसपाक ना हें तुमकां सांगता. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.